गावान भितर आसा कावरे पिल्लाचो वो अत्यंत दुर्गम अशा भागान भितर आसलो गांव। काजूर जातले, मानगाळ जातले, कर्ला जातले, काजूगट्टो जातले अशे दुर्गम भागांतले गांव। आणि हांकां भुरग्यां भितर एक बरी प्रेरणा आसा, एक नवी शक्ती आसा आणि भुरग्यां भितर एक बरे स्पोर्ट्स टॅलंट आसा। म्हणून गांवचे आमचे सरपंच विधी आसतले किंवा आमच्या गांवचो पंच प्रदीप आसतलो किंवा दत्तेश गांवकर उपसरपंच, आमचे माधुरी आणि आमचे उल्हास, या सगळ्यांनी म्हाका एक विनवणी केली की ह्या गावान भितर ह्या पंचायती भितर आमकां एकूय ग्राउंड ना। म्हणून आमी सुरवातीक एक आयडेंटिफाय केले आमचे काजूर गांवांतले खुबशे भुरगे आमचे कडेन संपर्क आयले की आमी श्रमदान करपाकय तयार आसात आणि त्या रितींतल्यान तांणी झाडां बिडां मारून स्वताक हें करून दिलें। आणि ताचे नंतर हांव तेन्ना आमदारय नासलो, हांव आमदार नासतनाच म्हणलें की ग्राउंड जर जावपाक जाय जाल्यार तो ग्राउंडाच्या परिस्थिती भितर आसपाक जाय। हांगा एक टेकडी आसली, ती डोंगुल्ली कापून आमी हो म्हज्या पयशे खर्चान एक सादारण 5-6 लाख मोडून हांवें पयलीं एक ग्राउंडाचें स्वरूप दिलें। थंय कांय मॅचीस खेळयल्यो आणि ताच्या नंतर परिपूर्ण ग्राउंडा भितर एक कंपाऊंड जावपाक जाय, ग्राउंड लेवल जावपाक जाय आणि ताका सगळ्यो बाउंड्री मेळपाक जाय। ह्या उद्देशान आनी कटिंग बी करून हो परत एक फावटी म्हजेच जे आमदारा खातीर स्पेशल फंड आसता ते फंड वापरपाचो, म्हणजे हो म्हजो घराकडलो ग्राउंड जाल्ल्या भशेन हांवें हांगा तातूंत भितर लक्ष घालें आणि आयज सादारण ते 54-55 लाख मोडून ह्या ग्राउंडाचे एक अत्यंत सुंदर असो म्हाका दिसता की असो ग्राउंड म्हाका ह्या लागीं वाठारांत भितरय नासतलो। कोणाकय खंयच्याकय खेळपाक जाय जाल्यार ह्या ग्राउंडाचेर तांणी खेळपाक जाता, कारण सगळे वटच्यान तांकां बाउंड्री मेळटात आणि एक सुंदर हांगा जर सायडीन जर कितें झाडां लायली जर जाय जाल्यार सुंदर अशें हांगा हें जावपाक शकता। हांव मागता आमच्या गांवकऱ्या कडेन अशें ह्या ग्राउंडाचेर आयज रखरख आसा, ग्राउंडाचे सायडीन जर कोणूय प्रेक्षक बसतले जर जाय जाल्यार तांकां झाडां लागपाक जाय। म्हणून ते झाडां लावपाचें कितें एक आमराई पसून केल्यार जाता, आंब्याचें झाड पसून केलें जर जाय जाल्यार ते टिकपाक शकतात। थोडे आंब्याचे, थोडी तुगेली बदामाची झाडां लावन हांगा सावळी करपाक जाय। जाणी दुसरे तरेन आमच्या इंग्लंडा बी ग्राउंड आसतात तशें जावपाक जाय। हांगा एक हिरवळ घाली जर जाय जाल्यार हो ग्राउंड